बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 25 तारीख दीस मंगळार अलेक्झांड्रियाची सा कॅथरीन एक रक्त साक्षीण हिचे कुशेचे स्मरण आमी करता. तर आता आमचो नियाळ वांजेलाचेर मुखारसून वरया. इंग्लिशांत पयल्या वाचपाचेर दानियल प्रवादीच्या पुस्तकाचेर हांवें नियाळ दिला, तो तुमी आयकोसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20:1 वोळ 5-11 पर्यंत. तेदवा लोकां जम्या मदले थोडे जण देवाळा विशीं उलोवन ते सोबीत फातरांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुरंगार आयला म्हणटाले. तो जेजून तांकां सांगलें, तुमी देखतात त्या बांदपाचो फातोर सयत उरोसना तसले दीस येतले. सक्कडी कोस लावन घालतले. तवळ तांणी ताचे लागीं विचारलें, मेस्त्री, ह्यो संगती केदाळा घडतल्यो? त्यो घडचो वेळ लागीं पावला म्हूण गुर्त कसलो? तवळ जेजू तांकां सांगूंक लागलो, कोणीय तुमकां फसयन अशें सत्राय करा. साबार जण म्हजे नांवी येतले आनी हांवून सुतो आनी नमयरलेलो वेळ लागीं पावला म्हणटले. पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात. झुजां आनी खटकाया विशयंत खबर आयकून आकांतून पडनाकात. ह्यो संगती गरजेच, पूण अंत तक्षण येवचें ना. उपरांत तो म्हणालो, राष्ट्र राष्ट्राचेर आनी राज्य राज्याचेर झुजाक देंवतले. थंय हांगा भिरंकूळ भुंयकांपण्यो जातल्यो. दुकोळ आनी मारीची पिडा पडटली आनी आकाशार भिरंकूळ दृश्यां आनी विचित्र कुणां दिश्टीक पडटल्यो. देवाचें उतर हें वाकडणी तुका क्रिस्ता. भोवनी बडिनो, आयचो वांचेल आमकां सांगता की जेजू न्हय मात्र आमच्या आत्म्याचो सोडवणदार, तो चरित्रेचो सोडवणदारी वय. ताची उतरां प्रत्येक जावन आयच्या वाचपांत बारीच आमकां डिस्टर्ब करचें तसली. पूण ती उतरां आमकां जागोवचें तसली. जागोवचें न्हय भियाक बदलाक बावडटाक. जेजू तेंपलाक पळोवन आसलो, बारीच अपुरबायेचें तेंपल. आनी तेंपलाक पळयत आसतना दुसरो लोक तेंपलाची सोबाय पळोवन आसलो, कित्याक तेय तेंपलाक पळोवन आसले, जेजूय तेंपलाक पळोवन आसलो. पूण जें कितें हेरांनी पळोवंक ना पळय तें जेजू पळयता. कितें तें म्हळ्यार हें देवाळ शाश्वीत न्हय, हें देवाळ तात्कालीक आनी तें मोडून वेता. तेंच जेजून पळयल्लें सत, पूण हेरांनी तें पळोवंक ना. जें कितें आमच्या जिवितांत परमनंट म्हूण आसा पळया, तें देवा मुखार तात्कालीक. तें देवा मुखार तात्कालीक. आज कितें आमी हालोवंक साध्य ना, घट आसा, बळवंत आसा म्हूण लेखता, तें फाल्यां कोसळून पडटाच. हें सत जेजू आमकां सांगूंक आशेता. भोवनी निबडिनो, शिसांनी देवाळाचे फातोर पळयले आनी देवाळ सुरंगार आयिल्ली रीत पळयली. आनी हे फातोर आमी गरबांचे बरे ल्हान ल्हान फातोर न्हय, टन्ना काटल्यान जडायेचे फातोर. आनी हें एक तोवळच्या कालाचें एक मावल वा एक वंडर. संवसारांत 7 वंडर्स आसात न्ही, तशें हें एक वंडर. पूण जेजू म्हणटा, एका फातराचेर आनी एक फातर उरचो ना. आतां कित्या खातीर हे एक प्रवाद जेजू करता? कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या शिसांनी हे एक सत मोतीन दवरूंक जाय आसलें. कितें तें?
जर तांचो बोवार्थ सोमसारी बांदपाचेर बांदून हाडलो जाल्यार, सोमसारी बांदप म्हळ्यार खाली सिमेंटीचे फातराचे न्ही, बदलाक सक्सेस जावं पुरो, दुडू जावं पुरो, भलायकी जावं पुरो, स्टेटस जावं पुरो, पोजेशन जावं पुरो, हे सकड थोड्या काळाक उरता पूण उपरांत तें पडटा. ते देखून जेजू आमकां सांगता की आज आमकां पोजिशन आसा जावं पुरो, आज हांव तासो प्रेसिडेंट, हाचो प्रेसिडेंट, हाचो गुरकार, तासो गुरकार म्हूण, पूण फाल्यां तें बदलता. आज बरी भलायकी आसा जावं पुरो, पूण फाल्यां तीच भलायकी आसा म्हूण सांगूंक जायना. आतां मरणां कशीं येतात, कोणाक येतात, केदाळ येतात म्हणून सांगूंक जायना. पयशे एक दिसा मायाक जातात, संबंद बदलतात, आनी संवसारांत बळवंत राष्ट्र कितें म्हूण आसले तेय पडून नाश जावन गेल्यात. पूण उरला कोण? देव मात्र. ताचें राज बाळटा आनी ताचो मोग शाश्वत जावन आसा. त्या देखून आज आमी विचारूंक फावो आमकांच, हांव खंयच्या पुरा फातराचेर पातयेवन आसा? वॉट आर द स्टोन्स यू ट्रस्ट टू मच? जेजू आज ह्या तात्कालीक संगतीचेर आमचें ग्रीप कितें आसा पळय तें लूज करूंक तो आपयता. तशें करतना कितें जाता? आमी देवाक चिटकोन रावता. आतां पुरा ताका हाका म्हूण आमी घट्ट धरलेलें आसा, पूण जेजू म्हणटा सवकास तुजी मूठ सोडो आनी म्हाकाच तूं चिटकोन राव. तयार आसाय? भावन आनी भयणीनो, मुखारसून जेजू म्हणटा कोणीय तुमकां फसयन अशें सत्रेय करा. सी दॅट यू आर नॉट लेड अस्ट्रे. कोणीय तुमकां मांकोड करीन अशें तुमी सत्रायकया, आमच्या भाशेन सांगचें जाल्यार. आमच्या समाजींत बोवारांत आमी पळयलें जाल्यार जायते जण आमकां फसोवचे आसात. फसोवचे कशें की म्हळ्यार संवसार नाश जाता, तेदळ जाता, येदळ जाता. आतां कालें गोंयांत एक एम्परर इमॅन्युएल म्हूण एक नवी एक पंगड सुरू जाला म्हूण पळय एका याजकान सांगचें हांव आयकलें. आनी ताणें सांगचें की संवसार आतां आखेर जाता, तुमी तुमचें घर सांडा, थंय येया, हांगा येया म्हूण आनी पुरा म्हणून लोकांक फसोवचें काम चलतें आसा. त्या देखून तुमी फसवून पडनाकात म्हणून याजकान सांगचें हांवें एक व्हिडिओ आयकल्लो. तशेंच धार्मीक रितीन जायते कन्फ्युजन करचेय आसात. आनी सोशल इन्फ्लुएन्सर्स म्हणटा आमी, जे इंस्टाग्रामार फेसबुकार आसून इन्फ्लुएन्स करचे तसले. आनी थोडे फावटी अशें सांगतात की ते तांकां आत्मीक अधिकार आसा. स्पिरिच्युअल इन्फ्लुएन्स, सोशल इन्फ्लुएन्सर्स क्लेमिंग स्पिरिच्युअल ऑथॉरिटी. मॉरल रिलेटिव्हिजम म्हळ्यार म्हाका कितें बरें दिसता तें हांव करता. सो म्हाका बरें दिसलें तुका बरें जायचें म्हूण ना. म्हाका कितें बरें दिसता तें बरें जावन आसा. थोडे आयडियोलॉजी आसात, थोडे शिकोवण आसात, बारी होली म्हूण दिसतात, ते बारीच आत्मीक धार्मीक म्हूण आमकां आयकतना दिसता, पूण निजाकी देवातून मस्त पयस आसात. आनी कसले की म्हळ्यार एक क्विक फिक्स स्पिरिच्युअलिटी, म्हळ्यार कश्ट नाका, तिरसाण नाका, एक्सरसाइज नाका, बदलाक क्विक फिक्स, फास्ट फूड आसलें बरें, इमिडिएट रिजल्ट जायचे. जेजू हें सक्कड पळयता आनी तो म्हणटा की केदना एक मनीस अस्कत आसा पळया, तेदना ताका मांकोड करूंक बारीच सुलाव न्ही गी. पळया आमी केदळा पिडेंत आसता, केदळा आमची मोत कूड अस्कत आसता, तेदना आमकां दुबाव्यांची चड न्ही गी, दुबाव्यांची चड. आनी तेदळा कोणी सांगता पळया, त्या दळा आमी वेग्गीपात येता. पळया पिडेंत आसतना व्यक्तीक भेट करता आसतना आयिल्ल्यानी कालें म्हणचें, थंय गेल्यार बरें जाता, हांगा गेल्यार बरें जाता, तें वखद केल्यार बरें जाता, हें वखद केल्यार बरें जाता, ती गुळी खायचे, हें क्रीम पुसीचे, तें तेल हें करचें म्हणून. तेन्ना पिडेस्त कितें जाता, पिडेस्त थंय कोण ताका पळोवन कोण आसता आपल्या ताच्या कुटुंबाच्या दाराय, तें कर म्हणून थंयसर तांचेर प्रेशर घालचें आसता.
पूण पिडेस्ताक आमी सूख म्हूण सांगूंक जायना, कित्याक ताकाय तो अस्कत आसा आनी ताकाय बेगीन बरी जायची म्हणची आशा आसता. हांव कितें सांगूंक आशेता म्हळ्यार आमी अस्कत आसतना आमी सुकोवन पडटा वा आमकां वाट चुकची साध्यता चड आसता आनी त्या वेळार लोकूय आमचो फायदो घेवचो आसता. त्या देखून जेजू म्हणटा तुमी फसोवन पडनाकात, असल्या मनशाच्या फाटल्यान तुमी वचनाकात. झूज जडतना, पीड आयिल्ल्या वेळार, नैसर्गीक विकोप घडल्या वेळार, राजकीय अस्थिरते वेळार लोक हर एका डिरेक्शनार धांवता, हर एका डिरेक्शनार धांवता. जेजू आज आमकां आपयता की तुमी एकाच डिरेक्शनार धांवा, लेफ्ट रायट म्हूण खंय धांवनाकात, बदलाक एकाच डिरेक्शनार धांवा आनी तें डिरेक्शन जावन आसा हांव. म्हजे सरशीं येया, स्वता सरशीं येया, प्रामाणीकपणा तरशीं येया. भोवन न्ही भयणीनो, जेजूचो खरो शीस कोण आसा पळया तो कोणा सोदिना, बदलाक तो कितें सोदता? जेजूक सोदता, जेजूक सोदता. जेजूचो खरो शीस तो तशें सांगता, हो तशें सांगता म्हणून बोलमें विचारूंक वचना, बदलाक ताचो बरवसो, ताचो भावार्थ जेजू थंय गूण रमलेलो आसा. भोवन न्ही भयणीनो, भावार्थ म्हळ्यार फुडारान कितें घडटा म्हणून सांगचें न्ही. फेथ इज नॉट अबाउट रिडींग द फ्युचर, बदलाक भावार्थ म्हळ्यार जेजूचो हात घट धरचो. कित्याक जेजूचो हात घट धरचो? कित्याक म्हळ्यार ताचे लागीं आमचो फुडार आसा, आमचें भविश्य ताच्या हातांत आसा. त्या देखून आमी ताचो हात धरचो. हाका म्हणटात भावार्थ, हाका म्हणटात भावार्थ. भोवन न्ही भयणीनो, जेजू उपरांत सांगता की कितें सक्कड घडतलें म्हणून. थंयसर झुजां आसतलीं पळया, राष्ट्र राष्ट्राचेर, राज्य राज्याचेर झुजाक देंवतले. थंय हांगा भिरांकूळ भूंयकंपण्यो जातल्यो, वॉर्स, अर्थक्वेक्स, दुकोळांनी मारीची पिडा पडटली, फॅमिन, पेस्टिलेन्स, कोरोना. आकाशार भिरांकूळ दृश्य आनी विचित्र कुणां दिश्टीक पडटल्यो, टेरर सायन्स इन द हेवन. जाल्यार जेजू म्हणटा तुमी भियेनाकात, तुमी भियेनाकात, डू नॉट बी अफ्रेड. कित्याक म्हळ्यार देवाचें राज नश्वर न्ही, तें तितलें अस्कत न्ही. जेजू कोणाकय हालोवंक जायना. क्रिस्ती जिवीत संवसारी भद्रचेर बांदून हाडलें न्ही, बदलाक देवाचेर बांदून हाडलें. जें कितें जेजून हांगासर सांगलां पळया तें येदोळूच घडलां. जाल्यार पवित्र सभा आजून जिवी आसा. वय एम्पायर्स साम्राज्य पुरो पडून गेल्या पूण वांजेल उरला. राष्ट्र उदेल्यात आनी पडून आळवून गेल्यात पूण जेजू आजून रास करता. भोवन न्ही भयणीनो, ही उतरां आसात पळया जे कितें हांगा सांगलेलीं आसात तें जेरुजलेम शहर पडच्या पयलें जेजून सांगली उतरां. जेरुजलेम टेंपल केदळा नास जालें 70व्या इस्वेन, 70th year. पूण जेजून देवान आसा पळया ताच्या लोकांक राखलां. देवाळ पडून नास जालें, देवान ताच्या लोकांक ताच्या इगर्ज मातेक राखलां आनी ताचें मिसांव आजूनय मुखारसून तो वर्ते आसा. त्या देखून जेजू आज आमकां स्पश्ट करता की सगळो संवसार हालता जाल्यार देव असो लोक घट्ट उबे रावता. बे चड जाता आसतना कुरपा ताच्याकी चड जातली आनी काडोकू दाट जातना जेजूचो उजवाड बरोबर जळटलो. भोवन न्ही भयणीनो, जे कितें ह्या दिसांनी आमी आयकता, जे कितें ह्या वाचपान आमकां सांगलेलीं उतरां आसात ती आमकां परत्यान सांगता आमकां बेस्टावंक न्हय बगार आमकां तयार करूं. आमकां ताच्या शिसांक तो फॉर्म करते आसा, तो रूपीत करते आसा. काल्या खातीर आमी घट जावंक, आमी स्पश्ट मोतीचे जावं, स्ट्रॉंग, स्टेडी, क्लियर हेडेड आनी प्रामाणीक जावचे खातीर. त्या देखून आमकां आमी विचारूंक जाय
आज हांव खंयच्या संगतीक चड चिटकोन रावलां आनी खंयच्या संगतीची मूठ सोडूंक जेजू म्हाका आपयते आसा. कांय एक अवघड घडल्ल्या वेळार हांव जेजूचेर बरवसतां की वा म्हजो बरवसो हांव सांडटां. जेजूचेर म्हजो बरवसो आसा की वा संवसाराचेर म्हजो बरवसो आसा. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल पळया. भियां ताकेर जायना, बदलाक थंयसर एक भासवणी आसा. भासवणी आसा. कितें तें? तुज्या भोंवतणी कितें जाता, कितेंय जावं दी, हांव तुजे सांगाता आसा. म्हजें राज्य केदींकच आळवून वचना आनी जे कोण म्हाका चिटकून रावतात ती घट रावतात. त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी धैर्यान फुडें सरया. देवाच्या राज्याचेर आमचें जिवीत बांदून हाडया. आनी जेजू जावन आसा काल, आज आनी फाल्यां. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाची महिमा वाखणून दानियेल प्रवाद्यान उज्याच्या आकट्यांत गायिल्लीं उतरां आज आमकां हांगासर वाचपा उपरांत परत्यान दिल्यान. तर ताचे सांगता मेळया, सुमेची स्तुती करया आनी हें किर्तन आमी मागया. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या रसनानो तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या दुतानो तुमी सोमेस्त सर्वेस्पराक वाखणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. तुमी आकासानो सर्वेस्पराक वाखणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. मळबा वयल्या उदकानो सर्वेस्पराक वाखणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या पदवेनो सर्वेस्पराक वाखणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकाचे नांवे मोगाचो दीस मागतना आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर मारी बर्नदेत कर्मेलीत, ब्रेवर्ली रेगो गोरेगांव मुंबय तावन, ब्लॉसम पचेको मीरा रोड मुंबय तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. प्रियाद आनी आलिशा डिसोजा उडपी तावन, एमी आनी जॉन डिसोजा मीरा रोड मुंबय तावन काजरा सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबाचे वेद नंदन जावन दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता जेकब लोबो कुप्पे पदाव मंगळूर, जेकब वेगस पेर्ने बंटवळ आनी रोजारियो पिंटो मुंबय देवादीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.